गुड मॉर्निंग सर. अशें तुमकां हातून घालाय मायकलान काल म्हटलें की 27 तूं तेंच्या कडेन आसतलें म्हणून खूब दिसता तशें जाता. एके कडेन अशें दिसता की बीजेपी फातोड्यान येवचें ना अशें तेणी दिलां अशें दिसता. ते डोंट टेक इट टू सिरियसली. मायकलाक हांवें ताजे पयलीं म्हणलो की तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन, लिडर रुलींग सो त्या भशेन तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन इन द रुलींग म्हणल्यार ताजे ताणें बी म्हाका कितें तरी म्हणपाक जाय तो 27 येतलो म्हणून. तुका दिसता 27 आसतो सांगपाक शकना न्हू आतां कोणाचें राजकारण ना गॅरंटी हांव राजकारण आनी कितें व्हडलें दीस इज नॉट टू बी टेकन. वंदे मातरमाचेर काल डिस्कशन जालें तेचेर. वंदे मातरमाचेर हांवें गोंयचे कॉन्टेक्स्टान वंदे मातरम म्हणल्यार कितें आनी आमकां कितें अर्थ घेवंक जाय हांवें थंय डिटेलान सांगिल्लें आहा. ताणें वापरले एक आपली सर्टिफिकेट आपल्यान दिवपाक. खूब जाणांनी भायल्यान रिएक्शनां दिलीं. एक्चुली तें सोबना जेन्ना एसेंब्लीन कोण मनीस उलयता ताजेर भायल्यान रिएक्शनां दिवप अमाउंट्स टू ब्रीच. पूण आतां कितें आहा इमोटीव इशू कितें मिलिमिटेंट उलयतना उलयलें ताजेर रिएक्शनां खूब जालीं. आनीक सरकार वेस्ट ऑफ टायम. वंदे मातरमाचो इश्यू म्हणटा ते पण थोड्या आमदारांकूच खबर ना कोण रायटर काय ना. हय सो कशें पळयता तुमी एके सायडीन डोंट सेलिब्रेट एम्बेरेस बी म्हणटा. सो दॅट्स बीजेपीचें तशें ना न्ही. तांकां वयल्यान येता. आमी कितें सांगलें की 16 तारखेक जनमत कौल दीस म्हणून आमी मनयतात. कित्याक मनयतात कित्याक आमी त्या दिसा विलिनीकरण जावचें ना म्हणून एक कॉम्प्रिहेन्सीव मत मारलें. पूण आमी गोंय व्हरून दिल्लीन विलिनीकरण केल्लें आहा. आतां दिल्लीच्यान वयल्यान डिसिजन जाता. कितें जाता की वंदे मातरम म्हणटाचेर तुमी उलया. आतां हांकां कितें उलोवप तें म्हजो खबर ना पूण हे उलयतात. कळ्ळें तुका न्ही अशें जाल्लें आहा. तुवें पळयलां आसतलें खूब जाणांनी काल पर्तगाळ म्हणटात हें केलो. हे पर्तगाळी पावले केन्ना कितें म्हणटा ते आयलां वयल्यान म्हणा ते म्हणटात ते आतां ते बावडे प्रोनावन्सूय करूंक कळना पर्तगाळी करता ते. तें तांचे आनी तांची गर्दी जाल्या आनी एक गर्देन तूं म्हाका वच म्हणटा बरो म्हणटा. चिंबलाचेर कितें That is the thing. RSS It became an emotive issue because of what he spoke. And it went outside the house also. Many people reacted on social media outside the house, which during the proceedings of the house and during the conduct of the session amounts to a breach, but should not happen. But since it is an emotive issue, he made a direct charge on the... विजय बाबा चिंबलच्या लोकांक आपयला पळया सीएमान मिटिंगेक आपयला सांजचे तुमची कितें भूमिका ह्या संदर्भात चिंबलच्या? म्हजी भूमिका सीएमान हें पयलीं करूंक जाय आशिल्लें. इट इज लॉंग डिलेड, मच बिलेटेड. हें पयलीं करूंक जाय. लोक केन्नाय कसलेय स्ट्रायकार वता तेन्ना कित्याक वता हें विचारप हें कर्तव्य जाता. जो मनीस गोंय चलयता आनी ते फर्स्ट वचून विचारप. काल तुम्ही जर क्लबाचेर उलयल्ले पळय तितून तुमच्यान सांगले की रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे स्टाफ आनी डेप्युटी कलेक्टर एक डेप्युटी कलेक्टर आसा जो इनवॉल्ड आहा इन सिलींग एंड अनसिलींग. 20 तारखेक 22 तारखेक सिलींग केलें, 24 तारखेक उकडें केलें. न्यू इयर पार्टी करून गेली. न्यू इयर पार्टी करून आतां परते बंद. तातूंत हफ्ते घेवपाक मनीस आहा. आनी ताजे ऑडियो आनी व्हिडियो एविडन्स मेळूंक शकता. कोण ना म्हणटा जाल्यार हांव ते म्हजे कडेन रेडी आहा. तुमचे कडेन आहात म्हजे कडेन सगळें आसतनाच उलयता उलयना. आनी म्हणून ते क्लबाची नांवां घेतल्या. डायरेक्ट नांवां घेतल्या. तुमच्यान चॅक करूं येता त्या दिसा ते आशिल्ले वा ना ते. कळ्ळें तुका न्ही. पळय एक तुका आज दीस बरो क्रुशियल दीस. आज बर्च फायराचेर एक क्वेश्चन आहा. आमचो कॅश फॉर जॉब स्किमाचेर एक क्वेश्चन आहा. आनीक फुडें लोकांची डिबेट जावपाची. कॉलिंग एटेन्शन मोशन आयलें आमी काल घालेलें. सो कंटेन्शियस इश्यूज आहा. सरकारान काल मेरेन जें कितें केलां की पोस्टपोनचें करून सगळें शुक्रारा उडयता अशें केलां काल. तें म्हाका कळना कित्याक इतलें उडयता. कित्याक शुक्रारा आमचो बरो क्वेश्चन आहा दुसरो. इतले वयर लोड करप की तो येवचोच ना अशें बिशें काय म्हणून कांय समजना. कित्याक हे 4 दीस पसून थंय बी तांच्यान दे कॅनॉट डिफेंड देमसेल्स.
तर ही काकूट दिसता म्हाका कितें काय म्हणटा I will put the proof as and when somebody denies. See, I am not in opposition from yesterday. I will come with evidence one after the other. मिनिस्टरच्या नजरेक हाडला तुमच्यांनी हांव कितें हातून थंडच ते मॅटर जालें मरे जालें सील जालें अनसील जालें परते सील जालें मॅटर थंडूच ते ताणें पयशे घेवपाचे घेतले हफ्ता राज म्हणटा तें न्ही रे आनी कितें हांव दाखोवंक सोदता कितें की हफ्ता राज आहा आतां वचून ते मनशाक धरून बिरून तो तांचो डेली ऑपरेटर तो कॉन्ट्रॅक्टर तांचो ते गव्हर्मेंटान थोडे आहा ते कलेक्टर आहा ते कलेक्ट करपाचो कॉन्ट्रॅक्ट तांकां दिला कोणे तरी आनी तो मल्टी मिनिस्टेरियल पोजिशनान आसता सो तो कोऑर्डिनेट करता एकूच डिपार्टमेंटाक रेव्हेन्यूच न्ही आनी आहा पुलीस आहा हें आहा तर ते सगळ्यांक तो आपल्या आंगार घेता ओके थँक्यू